सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस सांगून येता। हांव क्रिस्टोफर डायस, गांवान वेली, कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय, आवाज कम्युनिटी रेडिओ, सावथहॅम्पटन UK तुमच्या मुखार दवरता एक कविता। कविताचें नांव जावन आसा जिविताचो पतंग। कविता बरोवपी बाब एंथनी कोरया पियाकर। सुरू करता म्हजी कविता जिविताचो पतंग। जिविताचो पतंग जिणेच्या सुता धाग्यार उक्ता निल्या मोळबार वाऱ्याच्या नेटार हेवटेन तेवटेन उस्क्या मेकळो वयर सकयल उपता। सुताची दोरी वाऱ्याच्या नेटार केन्ना तूं तोंड वचोन हाची फिकीर पातांगाक मातूय आसना तोरी पातांग वाऱ्यार उबयतल्याच्या मनार मात ओदीक ताण वाडटा मन उदास जाता। देव बरें करूं। कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय।